Welcome back. Opposition criticized government on Wednesday for its slow investigations in vandalism of religious places and Mont Hill sword case. Damu Naik highlighted that till today no charge sheet has been filed in Mont Hill sword case. Ravi Naik, however, replied that they are following both the cases and charge sheet would be filed once the investigation is over. आमचे मडगांव जे आसा त्या मडगांवान भितर 2006 80, 2007 82, 2008 111 हो चडतो आलेख आसा. त्याच बरोबर केसीस ज्यो नंबर ऑफ केसीस रजिस्टर फाटले 2 वर्सां केल्यात त्यो साउथ गोवान 480 केसीस रजिस्टर केल्या 480 आनी तातूंतल्यो 203 ह्यो मडगांव आसात. आता ह्यो सगळ्यो कमी करपाक लागून तुमचे प्रयत्न कितें आसा आनी हें कित्याक लागून घडटा? नंबर ऑफ केसीस ऑफ वॅन्डलिझम इन रिलिजियस प्लेसीस गोवा रजिस्टर बाय पोलीस पास्ट 3 years. आता तातूंत भितर वॅन्डलिझम जे जाला तातूंत भितर चल्लां कितें? तुमी आतां कोणाक अजून धरला? इतल्यो आतां सगळ्यो केसीस जावपाक लागल्यात. मागीर एक समाजा भितर खंय तरी एक सिग्नल वचपाक लागला की पोलीस खातें हें कांयच करना, पोलीस खातें निष्क्रीय आसा. त्याच बरोबर एक मंत्री म्हणून तुमकां एक विचारता त्या डिपार्टमेंटाचो 2006 9 केसी, 2007 7 केसी, 2008 18 केसी. अजून पासून तुमचे कडेन आज एकलो खंयचोय मनीस तुमकां मेळना. तुमचे 4693 फोर्स आसा तुमच्या हातांत. वॅन्डलिझमाचे तुजे खंय पावला? बंद केले, रस्ते बंद केले, वॅन्डलिझम जावपाक लागले आनी कोणाक तरी पिश्याक धरले भशेन दाखयले. तो पिसो ताजे नंतरी ना. केपें तुमी कोणाक एकल्याक धरलो, दुसरीच म्हणजे तुमी लोकांक अशें दाखोवपाक दिता की आमी खूब एक्ट करतात. तो धरलो तोय बीन ना. ताजे नंतर कोण तरी कवेश म्हणून कोणाक तरी धरले म्हणून पेपरार आयलें. म्हणजे तो पयलीं धरिल्लो ताजी नार्को चाचणी तुमी घेनात, पण कवेश आसा ताजी अजुनूय तुमी नार्को हें करपाक वतात. म्हणजे तुमी प्रेसांतल्यान ह्यो बातम्यो दितात त्यो लोकांक फोटोवपाक दितात. स्पीकर सर, हे 11 केसी ज्यो आसात त्यो 11 केसी क्रायमा कडेन दिल्ले आसा आनी क्रायमान जे आसा दोगांक धरले आसा आनी हेंचे ब्रेन मॅपिंग केल्ले आसा. टेस्ट कंडक्टेड एट एक्यूज अवेश गोसावी बेंगलोरा केलें तेजें, ताका धरलो केप्यां आनी त्या संबंदी नार्को टेस्ट जे आसा तेवूय आतां जे आसा ते आता तांकां बॉम्बे आज घेवन गेल्ले आसा आनी तेजो रिपोर्ट मागीर दोनी कडलो रिपोर्ट मेळटलो. दोनी कडलो रिपोर्ट मेळ्ळे नंतर जे आसा फुडली कारवाय जातली. Environment Minister Alexis Sequeira has blamed coastal panchayats for serving demolition notice to the dwellings of local fishermen. Alexis Sequeira said that panchayats have acted hastily. Deputy Speaker Movin Gudino on Wednesday raised the issue during 0 hour on traditional fishermen receiving notices from panchayats for CRZ violations. So I think the ball is in the panchayats court and this exercise has to be taken seriously by the panchayats. So the High Court has asked the panchayats to identify which are legal, which are illegal. The panchayats have slept over it. And just because no, you please show me. You show me which panchayats have done an exercise. The High Court. Because sir, here a whole government washing its hands off and blaming the local self-government, which are the panchayats. One second. Politics apart, I am talking of the traditional poor people. They will be the sufferers. When the High Court has directed the panchayat, what is the government supposed to do? Honorable Minister, that the panchayat should identify the illegal structures between 0 to 200. For demolition. The panchayats have slept over this. So even they have slept, they have to be punished, not people. One second. The panchayat slept over it. On the eve of the case, the panchayats have arbitrarily issued demolition orders to each. Can the government not? One second. These are arbitrarily done. Let me complete. No. The panchayats have arbitrarily issued demolition orders to all the structures, whether legal, illegal, whether existing before 19th February 91. The High Court order was that they should identify all structures that have come up after 19th February 1991. Honorable Minister. PWD Minister has once again confessed that Public Works Department staff only acts when he goes to supervise the work. Churchill said that his department staff only understands the language of dismissal and suspensions.
Churchill was replying to a question raised by Mandram MLA Lakshmikant Parsekar on various discrepancies taking place at water treatment plant at Chandel. उघडले वतात आणि थंय त्या वाल्वाकडे 10 कामगार क्रशरा वयले कोण न्हातात, कोण कपडे धुयतात, कोण उदक भरून वता, कोण बाटली भरून आपल्या कामाक वता. सगळ्यो गोष्टी त्या वाल्वांनी जातात आणि मागीर तिचल्ले उदक फुडें मागीर आमकां वता. हांवें काही ठिकाणी हांव नको कितें प्रोविजन केला, पायप लावून बारीक गाडयो धुणारे पळयल्यात. म्हणजे आमी 1 लाख लोक पेडणे तालुक्यातले आसात, तांच्या जीवनाशी खेळटात. स्पीकर सर पळयात तुमी कितें आहा ते सगळें. स्पीकर सर PWD पोर्टफोलियोंत उदका बाबतींत हांव आतां सगळे क्वेश्चन्सी भोंवता आनी हांवें जाय तो डेव्हलप करीता आनी हांव मागता जेन्ना असेंब्ली काबार जाली हांवें इमिडियटली तिका रिस्पेक्शन करता, तूं प्रेजेंट जावं तिका आनी आय टेक द ऑल इंजिनियरींग रोल आनी त्या दिसाक हांव एक्शन घेता. स्पीकर सर तुमी वचची गरज ना, त्यो ऑफिसर आसा ना ते गेल्यार ते मुळयताय हांवें विचार पडटा पर्सनल. आतां पयर स्पीकर जर पयचे दिसाक हांव अंजुना गेला, अंजुना उदक मेळना बोर जाताली. आतां हांव गेलो जाल्यार उदक मेळटा, कशें मेळटा ना. आमकां थंय जाणां हांवें कोणा डिसमीस कोणाची एक्शन घेवपाचें एक्शन केला, कोणा डिसमीस करपाक डिसमीस केला. हांव जाणा खंय कितें चल्लें तें, म्हाका एक्सपिरियन्स मेळ्ळा. तो हांव मागता जेन्ना ही असेंब्ली जाली हांव ज्या दिसा येता आनी तरी जालें ना तुगे काम जाग्यार पडना, नेक्स्ट असेंब्ली तूं मागीर काड. थंय मोपा एअरपोर्ट येवपाचो आहा, लोक वाडटले. थंय क्रीडा नगरी येवपाची आहा, उदक आनीक वाडटले. त्यामुळे आनीक 15 MLD न्हय जावचे ना ते. तुमी मोपाचें नांव तें घेवं नाका. घेता संवय जावंक जाय. स्पीकर सर ताका आयकपाची संवय जावंक जाय. Let's take a short break. Stay tuned.